माझे नाव राजेश पिळणकर, हांव बास्कोरा पंचायतीचो वॉर्ड मेंबर। आयज आमी हो व्हिडिओ करपाक रिजन आमचें कितें, आयज आमचो गोवा लिबरेशन डे। तुमकां पयलीं सगळ्यांक विश करता गोवा लिबरेशन, हॅपी गोवा लिबरेशन डे। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की आमचो मेन मुद्दो आमचो व्हिडिओ काडपाक हो आमचो कचरो, जे लोक पायपांक ह्यो पत्यो बांदतात ते। कित्याक आत्ताच आमी वयताले तेन्ना एक सकाळीं हें जालें, लोकांनी हांगा वतयले आनी गेलो कोण, पूण लोक कितें म्हणलो की डायरेक्ट ही कितें आवय बापायची आपल्या हस्ती वत सोडटात आनी पोतयो हांगा बांदून म्हणलो अशें वयता काय म्हणून। पूण तें आयकोंक बरें दिसना की थोड्यांच्या मनाक लागता, पूण अशें ते उलयतात आनी ते वतात आनी वयता, पूण लोक कितें उलयता हें आमकां कळटा न्हू। आनी तशें आमचो पंचायतीचो खूब एक प्रयत्न आहा की जाता तितकी एरिया ही साफ ठेवपाची। आनी आमी आतां डोर टू डोर गार्बेजूय कलेक्शन स्टार्ट केला, म्हणून ह्यो आमचो तो कितें कचरो आहा तो ह्यो फक्त भायल्या लोकांचो, म्हणजे नेबरींग विलेजीस आहा। तुमकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमी हांगा डंप हें उडोवं नाका कचरो, आनी तशेंच हांगा पोतयो ह्यो बांदता। आमी खूब फावटी काडल्या, 17-18 फावटी थ्रू पंचायत जावं आमच्या भुरग्यांनी काडल्या, आमी काडल्या, हांवें स्वता काडल्या, पूण लोक सांगलें समजना। खंयच्या टायमार येवन बांदता, खंयच्या टायमार येवन उडयता कांयच कळना। पूण सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आहा की आमच्या बोस्तोडकारा बसून की प्लीज तुमी हांगा कचरो उडोवं नाका, प्लस पोतयो ह्यो बांदपाच्यो आहा त्योय बांदूं नाका। तशेंच आमकां कितें आतां आमच्या पंचायतीन आतां आमी आनी एक रेगुलेशन घेतला की कचरो उडयतना कोण चोपडोत जाल्यार ताका डायरेक्ट 5,000 रुपया फायन म्हणून। पूण ती रेजूय जावंक शकता, पूण कमी जावंक शकता, पूण 5,000 थाराव घेतला की 5,000 फायन मारतले म्हणून। तशेंच आहा कितें आमचो एक प्रॉब्लम आहा आमचो हांगा मातशें क्रॉसींग, ते क्रॉसींग आमी ऑलरेडी हांगासर प्रपोजल घेतला डायरेक्ट ते बोगद्यांसून ब्रिज येवन भायर सरपाचो म्हणून। पूण सरकारा कडेन मागता की तो एक मातसो जाता तितको बेगीन करपाचो, कित्याक आमचे बोस्तोडकार पालयाकार जे हे लोक हे रोडाक येतात तांकां खूब हांगा क्रॉसींगाक प्रॉब्लम जाता। स्पेशली तुमी हे बी मागणी केल्या की सिग्नलां बी तशी कितें? हय, आमचो प्रपोजल हा ऑलरेडी MLAनूय सांगला आमकां। आनी लास्ट टायम हांगासर एक हें जाल्लें, फ्लडींग जाल्लें आनी रस्ते वयसून उदीक वयताले, ते CMान तेन्ना येवन हें पळोवनूय गेला। सेम आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणी पळोवन गेला लास्ट इयर, ते पळोवन 2020 वा 21 आनी तेणी सांगलां आमकां की हांगासून फ्लायओवर प्लस ही आमकां एक रिटर्निंग करून म्हणजे मातशी हायट दिवन आमकां रोड करून बी दिता म्हणून सांगलां, प्लस सायडीकसून फुटपाथ। एप्रील-मे म्हयन्यान आमी हांगासून डिसिल्टींग केल्लें तें न्हंयचें, पूण तें केलें जाल्यार ह्या वर्सा मात हांगासर आमकां रस्त्यार उदक येवंक ना। पूण हें एवरी इयर फ्लडींग जाता, कित्याक हांगा आमचें विसर्जन जाता गिरवटचें गणपतींचें। पूण इतको पसून डिसीज जाल्लो, तो मातसो केल्लो, पूण मागता सरकारा कडेन की हो डायरेक्ट पोरवरसून डायरेक्ट आमच्या तारी कडेन म्हणजे मोयरा वयता ते बसून मातसो डिसील करून दिवपाचो, क्लीन करपाचो। तितून आमच्या हे जे फ्लडींग जाता ते शेतकार आमचे आहा तितून चड त्रास जावचो ना, आनी जाता तितके बेगीन आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो।